नमस्कार. रातची लागीं आता 2 वरां जाल्लीं आसात. 39A चो प्रोटेस्ट जो आसा तो आमकां सगळ्यांक खबर आसा कशा पद्दतीन इंटेन्सिफाय जाता. सीएम आयज स्वता आझाद मैदानाचेर वचून जे प्रोटेस्टर्स आसात, आंदोलक आसात, तांकां ते मेळ्ळे आनी विनवणी केली विरेश बोरकाराक की स्ट्रायक जो आसा तो कॉल्ड ऑफ करात म्हणून. बट ताच्या उपरांत परतून एक फावट बाकीचे अपोजिशन आप आसूं काँग्रेस आसूं हांच्या बरोबर कन्सल्टेशन केल्या उपरांत विरेश बोरकारान हो स्ट्रायक जो आसा तो कंटिन्यू दवरपाचो निर्णय घेतलो. हें सगळें जालें. सीएम वचून सुद्दां थंय व्हडलीशी कांय हें जावना, पॉझिटिव्ह अशें कांय गव्हर्मेंटा वतीन जालें ना. ताज्या उपरांत परतून घडामोडी ज्यो आसात त्यो सुरू जाल्यो आनी राती लेट उसरां 10:30, 11, 11:30 वरांचेर TCP मंत्री आनी चीफ टावन प्लॅनर ह्यो मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार ज्यो आसात ते हांगासर आयिल्ले. लागीं वर देड वर तांची मिटींग जाली आनी मागीर विश्वजीत राणे TCP मंत्री आनी वर्तिका डागूर ज्यो आसात CTP ह्यो गेल्यो. जेन्ना पत्रकारांनी विश्वजीत राणे हांकां विचारलें, तांणी सांगलें की व्हडलीशी कांय प्रतिक्रिया दिवना, बट पत्रकारांक तांणी सांगलें की वचून तुमी निजारे सुशेगाद अशा पद्दतीची एक हलकी फुलकी जाप जी आसा ती तांणी दिली. विश्वजीत राणे हांगाच्यान गेल्या उपरांत लागीं आतां फाटलीं 2-2.5 वरां मुख्यमंत्री जो ऑफिशियल बंगलो आसा महालक्ष्मी ह्या बंगल्याचेर मुख्यमंत्री स्वता आशिल्ले. ताज्या बरोबर सभापती गणेश गांवकार हे सुद्दां आशिल्ले. गणेश गांवकार हे आज आझाद मैदानाचेर सीएम वचून आयल्या उपरांत ते थंय गेल्ले. तांच्यांनी सविस्तर अशी चर्चा ही विरेश बोरकार हांच्या वांगडा केल्ली. सो आतां विश्वजीत राणे गेल्या उपरांत मुख्यमंत्री बंगल्यार आशिल्ले, सभापती आशिल्ले. सो नेमके विश्वजीत राणे हांच्या वांगडा मिटिंगेन कितें जालें असो प्रश्न सगळ्यांक पडिल्लो. कित्याक मिटींग जाली, ह्या मिटिंगेन कितें डिस्कशन जालें, हे सगळी हाची जाप जी आसात ती सगळ्यांक जाय आशिल्ली, सगळ्यांक उमळशीक आशिल्ली. आत्तां एक 5 मिनटां पयलीं म्हणजे 1:15 सुमार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी प्रेसाक आतां ब्रीफ केलें आनी हातून कळ्ळें की नेमके विश्वजीत राणे हांकां कित्याक आपयल्ले ते. मुख्यमंत्र्यान सांगलें की आपूण कंटिन्यूस आतां सुद्दां विरेश बोरकार हाच्या कडेन फोनाचेर संपर्कात आसा. मीन वायल जे एक्शन जाल्ली विरेश बोरकार हांकां TCP ऑफिसांतल्यान ओडून कशे पद्दतीन व्हेल्ले ते सगळ्या गोंयान पळयल्ले आनी एक प्रामुख्यान मागणी जाताली की जे PI आसात विजय कुमार चोडणकार हांकां खंय तरी सस्पेंड करची अशी मागणी जाताली. मीन वायल ही ऑर्डर गव्हर्मेंटान काडली, तांकां रिझर्व लायनीन जे आसा ते ट्रान्सफर केले. तशेंच 2 आनी हेर पुलीस जे आशिल्ले, कॉन्स्टेबल आसूं किंवा आनी कोण, तांकांय ट्रान्सफर केले. सो अश्यो 3 जाणांच्यो PI आनी 2 बाकीचे पुलीस धरून 3 जाणांच्यो ट्रान्सफरी सरकारान काडल्यो. आतां मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट केलें की विश्वजीत राणे हांच्या बरोबर जी चर्चा जाली हातून भितर मुख्यमंत्र्यान एक लेटर दाखयलें आतां मिडियाक आनी ह्या लेटरा भितर बरयल्लें आसा की 39A रिलेटेड ज्यो कितें केसीस आसा, प्रपोजल्स आसा, ज्यो फायनल जाल्ल्यो आसात किंवा ज्यो प्रोविजनल आसात, ह्यो सगळ्यो केसीस, ह्यो सगळ्यो प्रोविजन्स किंवा ही सगळी मॅटरां 39A अंडर सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी एबेयन्सान दवरतात अशा पद्दतीचें लेटर सरकारान ड्राफ्ट केलां, ते सायन केलां. सो परतून एक फावट आतां मुख्यमंत्र्यान परत विरेश बोरकार हांकां आवाहन केलां की बाबा आमी अशे पद्दतीन ह्यो सगळ्यो PIक सस्पेंड केलो, 2 बाकीचे पुलीस आसा तांकांय सस्पेंड करून ट्रान्सफर केले. ताजे उपरांत आतां सरकारान लेटर तयार केलां की 39A अंडर जी प्रपोजल्स फायनल आसतली किंवा प्रोविजनल आसतली जी सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसात ती आमी एबेयन्सान दवरता. मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आपूण परतून विरेशाक जो आसा तो उलो मारता की तांणी हो स्ट्रायक जो आसा तो फाटीं घेवचो अशा पद्दतीचें आव्हान आतां मुख्यमंत्र्यान केलां. सो ह्यो सगळ्यो मेजर घडामोडी ह्यो आतांच्या इवनिंग हाफाक जाल्ल्यो आसात. मुख्यमंत्री स्वता आझाद मैदानाचेर वचप, मागीर परत चर्चा करून तो स्ट्रायक कंटिन्यू करपाचो निर्णय आसूं. ताचे उपरांत सभापती गणेश गांवकार हे थंय वचप. ताचे उपरांत मंत्री राणे, TCP मंत्री आनी चीफ टावन प्लॅनर हे हांगासर मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार येवप, तांच्या मदीं वरभर चर्चा जावप. विश्वजीत राणे गेल्या उपरांत परतून 2 वरां 2-2.5 वरां स्वता मुख्यमंत्री बंगल्यार आशिल्ले, सभापती आशिल्ले. सो तांच्या भितर परतून कन्सल्टेशन फोनाचेर विरेशा बरोबर जाल्लें आनी ताजे उपरांत सरकारान तयार केल्लें तें पत्र जें मिडियाक मुख्यमंत्र्यान दाखयलें की 39A अंडर फायनल आसत किंवा प्रोविजनल आसत, जी मॅटरां किंवा ज्यो केसी, ज्यो प्रपोजल्स जाल्यात सांतांद्रे मतदारसंघात त्यो सरकार एबेयन्सान दवरपाक तयार आसा अशें
मुख्यमंत्र्यांनी स्पश्ट केलें. मुख्यमंत्र्याक जेन्ना विचारलें की तांची मागणी आसा की ते पुराय स्क्रॅप करचे, ताचेर मुख्यमंत्री म्हणटात की स्क्रॅप करपा खातीर एक प्रोसेस आसा, त्या प्रोसेसानूच तो सगळे प्रक्रिया करून आमी फुडलो निर्णय घेवपाक शकता. बट आतां पर्यंत किंवा आतांच्या घडीक आमी ही सगळी प्रपोजलां 39A फायनल आसत किंवा प्रोविजनल आसत सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सींतली ती आमी अभेन्सान दवरपाक रेडी आसा, हे मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें आसा. आतां पळोवचें पडटलें विरेश बोरकार आसूं किंवा बाकीचे जे आंदोलक थंय आसात ते सरकाराच्या ह्या प्रस्तावाचेर कितें भुमिका घेतात, सरकाराच्या ह्या प्रस्तावाचेर ते कितें खऱ्यांनी स्ट्रायक जो आसा तो कॉल ऑफ करतात काय कितें, काय ते तांची जी मागणी आसा की ते पुरायपणान स्क्रॅप जावचे तोपर्यंत स्ट्रायक जो आसा किंवा आंदोलन जे आसा हंगर स्ट्रायक तो कंटिन्यू उरतलो. हाजेर आतां ते आंदोलक कितें निर्णय घेतात ते पळोवचें पडटलें. The voice for Koi.